सर घालायचं हात घाल. फाउंडेशन पुरे मुख्यमंत्री आणि वेगळ्या तरेन गोंयचो विकास करपाक जे फाउंडेशन त्यांनी घालून दिले ते फुडें व्हरपाक दवरली. आनी म्हाका आयज कालूच आमी उलयताले की कांय गोश्टी म्हाजे वडील उलयताले की तेंचे अनुभव, कारण ते तेंचे कॅबिनेटीन मंत्री आशिल्ले, की तेंची विचारधारा, कारण आमकां कोणाक ते खंयचे कशे ते आसतले कितें सांगतले. इवन आयज जुवारी सारकी व्हडली इंडस्ट्री हाडपाक तेन्ना तेंचो वांटो आशिल्लो. आनी बरें दिसता की आयज तुमचे मदीं हांगा येवन हांगा तांकां हें करपाक आमकां संदी गावली. आयज त्याच वाटचालीचेर बाब दाजी आमचो वेगळ्या तरेन विकास ह्या एक मॉडर्न विजन घेवन ते फुडें सरले आनी सरकाराचो तांकां पूर्ण पाठिंबो आसलो आनी ते फुडें व्हरपाक आमी सगळे तांकां तेंको दितले. आनी ह्याच तरेन आमकां दिसता की फुडें आमकां वचूंक जाय. हेंची पुण्यतिथी म्हाका संदी गावली. आमचे नेते आमचो दाजी यांचे बरोबर आनी सगळे कावन्सिलर म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते बरोबर हांगा येवन हांगा एक रिस्पेक्ट हे करपाक म्हणजे तांकां येवन पांयां पडपाक इतलेच खातीर की म्हाका एक याद जाता ते उलयले की म्हाजे वडील एकूच असो आसतलो विधानसभेन जेंकां संदी गावली भाऊसाहेब बांदोडकर बरोबर काम करपाक आनी तेणी जे तांकां मार्गदर्शन दिलें आनी तेन्नाची शाळा पासून सगळें शिक्षण सगळे कडेन पसरपाक तांचो व्हडलो तेच आमी सँक्शन करून आमी दितले. पूण जे कितें प्रकल्प ते हाडूंक सोदता आनी जे कितें आमचे वेगवेगळे खाते आनी आतांच आमी उलयताले की ह्या अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्रीचो सगळ्या लोकांक जे अर्बन एरिया आसा हे अर्बनायझेशन ज्या तरेन चल्लां एक वेगळे तरेन विचारधारा घेवन आमकां फुडें वचूंक जाय. आयज सगळ्या गोश्टीक वेगळ्या तरेन जे वास्कोची जनता तांकां फायदो जावचो आनी ह्या तालुक्यान लोकांक फायदो जावचो आनी तेंची जी विचारधारा त्या कावन्सिलरांची जी विचारधारा ते घेवन आमी फुडें वचपाचो आमचो प्रयत्न आसता. आमच्या सगळ्यांत लाडके नेते पयलींचे भाऊसाहेब बांदोडकरांची आज पुण्यतिथी आनी वर्सांनी सगळे कार्यकर्ते हांगा जयंतीक आनी पुण्यतिथीक येवन तांकां एक मान दवरतात, फुलां घालतात आनी आमी सगळे जाणां भाऊसाहेब बांदोडकर हो गोंयचो खरो शिल्पकार अशें म्हणटात. आनी आज जे आमी शाळा पळयतात नाजाल्यार खुबश्यो गोश्टी पळयता म्हणजे त्या काळार पसून शाळा कित्याक इम्पॉर्टंट आशिल्ल्यो आनी गांवांनी शाळा ओपन करून आमच्या भुरग्यांक शिकोवन म्हणजे आज ते एक लेवल तांणी हाडला. ताच्या खातीर म्हाका दिसता की आज सगळेच गोवावासी नाजाल्यार गोंयकार तांकां अजून त्याच आदारान पळयतात, त्याच हातून पळयतात आनी त्या खातीर वर्सांवर्स आमी सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आसूं नाजाल्यार बाकीचे अन्य लोक आसूं तांकां एक नेतो म्हणजे अजून जाका अजून आमी मानतात अशें हें करतात. आनी त्या खातीर पुण्यतिथीच्या निमित्तान आज आमी हांगा आयिल्ले आसात. आमचे ऑनरेबल मंत्री विश्वजीत सरूय हांगा पावले आनी तांकांय आज आमकां तांचे बरोबर आमकां आज तांचे हें करपाची एक संदी मेळ्ळी. बांदोडकराची 51 पुण्यतिथी साजरी करता आसतना खरोखरच आनंद जाता आनी ह्या क्षणाक आज गोंय राज्याचे आरोग्य मंत्री आणि अर्बन डेव्हलपमेंट मंत्री बाब दाजी साळकारा बरोबर हांगा योगायोगान पावले. खरोखरच गोंय राज्याचे पहिले मुख्यमंत्री म्हणून ज्यांचो आज गोंयच्या लोकांमदी गोंयच्या लोकांच्या मनात जो विश्वास आसा आणि जी भावना आसा ती खरोखरच वाखणण्यासारखी आसा, स्तुती करपासारखी आसा. कारण ह्या मनशान शैक्षणिक क्षेत्रात, ह्या मनशान सांस्कृतिक क्षेत्रात, ह्या मनशान खेळाडू क्षेत्रात, ह्या मनशान सर्वाधिक जेका राजकीय वास चड नाशिल्लो पण औद्योगिक क्षेत्रीकरण
हे अत्यंत त्यांचे आवडीचो विषय आणि गोंया राज्याचे औद्योगिक क्षेत्राचो पाया घालपी पहिले मुख्यमंत्री आमचे भाऊसाहेब बांदोडकर, ज्यांच्या मनात तनात युवका बद्दल बरे विचार आशिल्ले असे भाऊसाहेब बांदोडकर. हांव आजच्या राजकीय क्षेत्रातल्या सगळ्या लोकांकडेन, सगळ्या राजकीय क्षेत्राच्या फुडाऱ्यांक एकूच तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता की भाऊसाहेब बांदोडकरांचे विचार जसे आमचे आताचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचे विचार आसात त्या पद्धतीचे सगळ्यांचे विचार आसचे आणि सगळ्यांच्या राजकारण्याच्या मनात भाऊसाहेब बांदोडकरांचे विचार येवचे आणि हे गोंय राज्य सुजलाम सुफलाम जर जातले जायत जाल्यार भाऊसाहेबांच्या विचारांच्या आधाराचेर कार्य करपाचें अशें मागता.